थंय भितरूच लाय हय सकल लाय थंय लाय पास करते मरे aku masih kan दोन 2025 नवभूतो नवभविष्याची योजना आम्ही आखयल्या. आता ताजो सुतोवाय हांव करना, कारण एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटांची काही मागणी आसा आणि सगळ्यात प्रायोरिटी म्हजी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटां आसतली. कारण NEP हो सब्जेक्ट ऑल ओवर इंडिया भारतांत लागू जाला, गोंयांत अंदूच्यान लागू जाला, पोरूच्यान लागू जाला आणि ताका योग्य इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाची जबाबदारी ही जशी इन्स्टिट्यूशनाची आसा तशीच सरपंच पंच पंचायतीची आसा, तशीच जिल्ल्याची आसा, आमदाराची आसा आणि सरकाराची आसा. आणि त्या खातीर हांव सुतोवाच करचे पयलीं हे सगळे गोष्टी चाली लायतलो आणि तुमचे बरोबर सुतोवाच करता. त्या शिवाय टुरिजम एक्टिविटीज आणि इन टर्म्स ऑफ डेव्हलपमेंट ऑफ मडकई कॉन्स्टिट्युएन्सी, स्पेशली अ टेम्पल सिटी ऑफ अंत्रुज महाल नोन एज दीस 3 पंचायत. आणि त्या खातीर म्हणजे प्लॅनिंग आसा आणि ती टेम्पल सिटी जी आसा आमची, स्पेशली पोंडा तालुका इज कॉल्ड, अंत्रुज महाल इज कॉल्ड एज अ टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया. आणि त्या खातीर आमचें मेन हें आसा, ह्या टेम्पल सिटीक आमचे जे म्हणजे हिंदुत्व आसूं, संस्थानाचे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसूं, हे सगळे एकठांय करून योग्य मार्गदर्शन करून टोटल बदल आणि जे आमच्या दिग्गज लोकांनी म्हणजे ज्येष्ठ लोकांनी सांबाळप मोठे केलां, तांकां हातांत हात घालून हे मुखार कशें वतलें तें आमचें जातलें. त्या नंतर आमचो एक कार्यक्रम चालू आसा, तो म्हणजे सगळे जे सरपंच पंच आसा रायट फ्रॉम लिबरेशन ऑफ गोवा टील टुडे, तांचो सन्मान आज जर ते आमच्यात ना जाल्यार तांच्या घरच्यांचो सन्मान अशें. त्यानंतर शिक्षण क्षेत्रांत जांचें योगदान आसा, डॉक्टरी क्षेत्रांत योगदान आसा, बिझनेस क्षेत्रांत मोठें योगदान आसा, अशा लोकांक सोदून तांचो सन्मान मडकई कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळे पंचायतींत करपाचें आमी ठरयलां. बाकीचे आमचे जे जिल्ला आसा तांच्या माध्यमांतल्यान तांकां जर जाय जाल्यार थंयय आमी करतले. आणि ज्या ज्या कडेन अशें प्रपोजल आमकां येतलें तें काम आमी 2025 2026 घेतलें. आणि तातूंत सगळे सरपंच पंच आसतले ते अमके पक्षाचो तमके पक्षाचो ना, सगळ्यांचे सरपंच पंचांकूय म्हजी रिक्वेस्ट की तुमी तुमच्या वाठारांतल्या अशा लोकांची बरें जें काम केलां त्या लोकांची नांवां काडा. त्यानंतर आमचो एक कार्यक्रम आसतलो तो लोककला ह्या हातूंत आसतलो आणि तिसरो आसतलो तो आर्ट एंड कल्चरांत आसतलो. त्या सगळ्याचो योग्य रितीन सन्मान कसो आमी करूं शकता तें पळोवपाची आवश्यकता आमी आमच्या हातूंत ऑलरेडी ठरयल्या. ट्रस्ट ह्या हातूंत मेन भाग घेतलो आणि ट्रस्ट बरोबर आमचे जे बाकीचे पंचायती आसा आणि जिल्ला आसा तांचोय भाग हातूंत मोठें योगदान. ट्युरिस्टाचें तें काम करपाचें मना ना. आमचो मेन प्रॉब्लेम लोकांक कवळें जाता तो रस्तो, आणि तो रस्तो आमी बायपास काडपाचें ऑलरेडी ठरयलां. माननीय मठाचे पदाधिकारी डॉक्टर हेदे हांचे कडेन हांव उलयलां. आतां नवी कमिटी शांतादुर्गा संस्थान, कारण मॅक्झिमम जी शेतां आसा किंवा हें आसा तातूंत टेनंट आनी शांतादुर्गा संस्थान आनी आमचे कुणेकार जमीनदार आसा आणि मठ आसा, तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन योग्य आमी निर्णय कसो जातलो हे सरपंच पंच आनी आमी बसून ठरयतले. आणि त्यानंतर सगळ्यांक जशें पसंत आसा तशें काम केले नंतर टुरिस्टान कितें करपाचें तें ठरयतलें. सो अंडरग्राउंड केबलिंग केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातली? मार्च 15 तारीख अंडरग्राउंड केबलिंग फायनल जातलें.
तूं घरां बांदिल्ल्यान कोणाच्या बाल्कनीक लागून ह्यो वायरी वतालो वीच वॉज इन अ डेंजरस कंडीशन आनी त्या खातीर लोकांचे म्हाका फोनूय येता स्वता कुंकळकाराकूय लोक फोन करता आनी अभिनंदनूय करता कृष्ण अभिनंदन आमचे पंचूय आसा फाटल्यान दोगांय सत्वशिला आसा तुमच्या मुखार आनी त्या नंतर तेंडुलकार आसा तांकांय फोन येता तांचेंय अभिनंदन करता शेवट आमी सगळे जर एकठांय आसत पंच सरपंच सगळे जाल्यार काम बरें जाता. सो मार्च म्हणजे सगळ्यांक कनेक्शनां मेळोन दिवन जातली सगळ्या कनेक्शन मेळ्ळे नंतर आमी वायरी देवपाक लागता कारण वायरी देवपाचें सुद्दां एक मोठें काम आसा दिला तो मठान आमकां दिला आनी ताजें श्रेय हें गांवकाऱ्यांक तशेंच मठाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक आसा अशेंच काम तांणी करत रावलें जाल्यार बरें काम म्हाका म्हणून देवी शांतादुर्गेक विनम्र वंदन करता सगळे पंचविष्टांक विनम्र वंदन करता गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी ग्रामपंचायत पौर आनी शांतादुर्गा संस्थान हांच्या वतीन हो ट्रान्सफॉर्मर जो नवो घातला तो 200 kVA आनी हाचें उद्घाटन आज जाता सकाळी 10:30च्यान आतां पर्यंत हें चवथें उद्घाटन आनी म्हजे बरोबर सरपंच पंच जिल्ला बाब गणपत दुसरो दामोदर आनी सगळे पंच आजी माजी राजेश कोळेकर हे सगळे सकाळच्यान बरोबर आसा आनी त्याच बरोबर आतां आमचे शांतादुर्गा संस्थानचे अध्यक्ष आनी तांचे कमिटी सगळी उपस्थित आसा. सदांच लोकांची आनी संस्थानाची कंप्लेन आसताली की हांगा फ्लक्च्युएशन जें आसा तें कमी जावपाक फ्लक्च्युएशन कमी जर जातलें जाल्यार ताका दोन गोश्टी प्रत्येकान सांबाळच्यो पडटा एक म्हणजे जो लोड प्रत्येक जाण घरां वाडयता तो लोड आमच्या डिपार्टमेंटाक उडोवपाक त्या प्रमाणे डिपार्टमेंट एक्ट जाता आनी दुसरो जेन्ना लोड वाडटा तेन्ना जो ट्रान्सफॉर्मर आसता तेन्ना तो बदलचो पडटा किंवा नवो ट्रान्सफॉर्मर सेंटर आमकां घालचें पडटा आनी त्या हातूंतल्यान नवें ट्रान्सफॉर्मर सेंटर आज आमी कवळे संस्थांच्या प्रांगणात तांच्या जागेत घातला आनी ताका खरें म्हणजे तांचें हांवें अभिनंदन करपाक जाय आभार मानपाक जाय संस्थांचे आनी संस्थांच्या कमिटीचे ते मानतात पूण तांचेंय कर्तव्य आसा की जेन्ना आजूबाजूक आस्थापनां वाडटात तेन्ना तांचें सहकार्य अपेक्षीत आसता आनी तें सहकार्य ते सदांच दितात त्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता आनी येणाऱ्या काळात ज्यांची कोणाची हांगा अंडरग्रावंड केबलिंगची कनेक्शनां उरल्या ती कनेक्शनां आमी 15 मार्च हो टार्गेट दवरलेलो येदा कदाचित कोणाच्याय घरा कनेक्शनां पावना आनी ती कनेक्शनां अंडरग्रावंड जावना जाल्यार आमच्या विभागांतले जे ऑफिस आसा त्या ऑफिसांत ताची नोंद करची सरपंच आनी तुमचे जे पंच आसा ते पंचांक नोंद करची आनी ते आयकना सरपंच आयकना पंच आयकना ऑफिस आयकना जाल्यार म्हजे कडेन येवन कंप्लेन दिवची जेणे करून सगळे प्रश्न तुमचे सुटावी करपाची जबाबदारी म्हजे बरोबर पंचायती आनी पावर डिपार्टमेंटाची आसा. आज म्हाका खूब आनंद जाता गोवा राज्यांत इनोवेटीव काम इन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट चलता आनी हें इनोवेटीव काम 2027 पर्यंत चालत रावतलें आनी त्या खातीर हांव तुमचें अभिनंदन करता. एक प्रश्न प्रलंबीत आसा जो संस्थानान मनांत घेतलें जाल्यार तो जावंक शकता. एक आसा आमचो तो सिवरेजीचो आनी दुसरो प्रश्न आसा तो आमचो रामनाथच्यान बायपास काडप आर्बट वेगळें दवरप आनी शेतांतल्यान बायपास काडून आमचो जो नवो टुरिजमाचो रस्त्यार जॉयन करप बेळपांतल्या रस्त्यार आनी हायवे व्हरप आनी हे जर 12 मिटराचो रस्तो जर आमचो जालो आसत जे प्रॉब्लेम कवळे
आणि वाठारांतल्यान रामनाथी जाता आनी लग्न समारंभ असले किंवा जात्रा असली जे प्रॉब्लेम हजारो लोक गांवांतल्यान हांगा येता, नवरात्रोत्सवाक गांवांतल्यान येता, लग्नाक गांवांतल्यान येता, ते सुटावे जातले आनी त्या खातीर परिश्रम जर कमिटी घेतले जाल्यार तांचें कौतूक हें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जातलें आनी गांवच्या माध्यमांतल्यान जातलें आनी त्या खातीर कोणाकूय जर तळ सोंसपाची पडली ताका योग्य मानधन दिलें गेलें वतलें. हांव विकतें म्हणना, योग्य मानधन आनी योग्य मान दिलो गेलो वतलो आनी तो दिवपाचें काम गव्हर्मेंट करतलें अशें नमूद करता. आज परत एकदां तुमी अशे दनपारां सुद्दां इतले लोक उबे रावले कारण चवथें 5वें आमचें आनी आजून एक उरला आमचें जो मठ आसा थंय आमचो 400 kVA 200 हो 400 kVA आनी तो 200 kVA हो ट्रान्सफॉर्मर हो येता म्हणजे कोवळे पयलींचे ट्रान्सफॉर्मर सोडून आनी 2 ट्रान्सफॉर्मर सेंटरां नवीन जाली म्हणजे कोवळेचो ऑलमोस्ट हे जे 2 वार्ड आसात तातूंत ऑलमोस्ट सगळो प्रॉब्लेम सुटावो जालो अशें म्हाका दिसता. तरी आसतना कोणाचोय जर वोल्टेज प्रॉब्लेम म्हाका मुद्दाम हांगा आपयलो त्या बद्दल पॉवर डिपार्टमेंट आनी आमचे सरपंच जिल्हा पंचायतीच्या अभिनंदन करता. तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता.